Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Neora गांवच्या लोकांचो हायवे विस्ताराक विरोध. लोकांनी खासा ग्रामसभा घेतली. तांकां आमदार फ्रांसीस सिल्वेराचोय तेंको. सेव नेवरा फाउंडेशन जे आमी घाला, सो लोकांनी म्हाका सांगिल्लें आमी एक आवाज काड आनी लोकांक सगळ्यांक एकठांय करून एक रेजोल्युशन आमी प्रिपेर करुया. आनी आमी हें रातो रात बसून आमी हें रेजोल्युशन आमी प्रिपेर केलां. आतां रेजोल्युशनान आमी खूब ऑल्टरनेटिव्स दिल्ले जे MLA थोडे ना, बाकीच्यो गोश्टी थोड्यो खूब टॅक्निकल पॉयंट्स मुखार आयल्या आतां. आनी हातूंत आमकां सांगलां की आमी प्रॉपर एक टॅक्निकल टीम घेवन आमी लोकांक बरोबर घेवन आमी हो रेजोल्युशन अमेंड करता. आसा RP 21 25 meters दाखयलेलो आसा, ते आमी रिवर्ट करपाक मागतले गव्हर्मेंटा कडेन. रिवर्ट करचो आनी जसो आसलो ते भाशेन 6 to 7 metre existing आसलो तसोच तो दवरचो. नेक्स्ट वीक म्हणल्यार हांव सेमा कडेन मिटींग घेता, पार्टीचे आमचे डिस्कशन जातलें, जी पार्टी आसा ते कडेन आनीक PW बरोबर एक मिटींग घेतलो. बरोबर मिटिंगेक हांव सेव नेवरा कमिटीक वतलो आनी पंचायतीक आनी कोणाक जाय जाल्यार तांकांय वतलो. शापोराच्या तरणाट्यांनी थंयच्या किल्ल्याची नितळसाण केली. पर्यटकांनी वचत थंय कोयर करचो न्ही म्हूण उलो. पोरा फोर्टार येयल्ले आसा, हो आतां एक सामको हेरिटेज सायट आसा आनी हांगर खूब ट्युरिस्ट आतां हालीं हालीं येवपाक स्टार्ट जाल्ले आसा. आनी पळोवंक गेल्यार ते एंट्री करता तेन्ना सुद्दां ते पळयता कितलो कचरो जाल्लो आनी तेय कचरो करता, बट कोण साफ करपाक येना. आमीच भुरगे आतां जावन सगळे जाण क्लीन करपाक फुडें सरला म्हणून आतां इतलें क्लीन जालां. आमी आतां फुडें ट्राय करतले जाता तितलें क्लीन दवरपाक. बियरीच्यो बॉटल्स आसा फोडलेल्यो आसा लोकांनी आनी त्यो हांव नको तांकां थंय व्हरपाक तांकां शक्ती आसता इतल्या पयस, पूण ती खाली बॉटल तांकां परत हाडपाक हांव नको तांकां कशी जड लागता ती, म्हाका तेंचो लॉजीक कळना. ओके, इतलेंच सांगपाचें आसलें. आनी हांकां हांव हें करूंक सोदता, अप्रिशिएट करूंक सोदता की सकाळीं उठोवन सकाळच्या 7 आयज ड्रायव आमी स्टार्ट केला 7 AM आनी सगळे भुरगे फूल मेहनतीन हांगा काम केलां भुरग्यांनी. शिक्षा विजन आनी विजन हॉस्पिटलाचे वतीन वायशे दिवचले दोळे तपासपाचो कॅम्प जालो. आमचो एकूच मिशन आसा की हो कॅम्प करतना की जांकां खरीच ह्या गरज आसा तेंच्या पर्यंत, त्या लोकां पर्यंत आमी पावपाचें, त्या लोकां पर्यंत आमी हें पावपाचें. म्हणजे जो निडी लोक आसा, म्हणजे आमकां एक आसा बिचोलेच्या ज्या ह्या तालुक्यान, आमच्या शहरी भागान, ज्या ग्रामीण भागान कोणा कोणाक गरज आसा, स्पेशली कॅट्रॅक्टा खातीर कोणी तरी कोणा कडेन जमाना, म्हणजे आर्थीक परिस्थिती जमाना जाल्यार तांकां आमी हे कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन करून दितले, इतलें आमी तुमकां हें सांगता. आनी ही जेन्ना आमी कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन करता केन्नाच आमी कॅम्प पेशंट म्हणून आमचो एक स्पेशल दीस असो आसतना ही आमची ऑपरेशनां रोज चालू आसतात. आमचे जे रुटीन कॅट्रॅक्ट पेशंटा बरोबर चालू आसतात. ह्या पेशंटाक आमी केन्नाच असो डिफरन्स दाखोवचे ना की तुका फ्री करता म्हणून दुसरी लायन बसपाक, फ्री करता म्हणून दुसरो डॉक्टर, दुसरो मशिनरी, अशें कांयच ना. म्हणजे आमी तांकां रिस्पेक्टफुली आमी तांचे cataract operation. Bureau report, Prudent.